आणि आणि कसं समाचारो तुमगेल तन्नी पिऊंदल्वे मिगेल तन्नी पिऊंदल्ला बा आजी तवशे मुद्द केलेले आमगेल गोंडिकानी बाबाक चटणी नाशी तवशे मुद्द खावचे दायना आमकंतू चटणी दाव का म्हणना ताका आम्ही चटे सोयी घालतात नवे आणि चटणी खावची कसने म्हण आमगेले चढू ऐकतात वे तांगेल खतीरी थोडे चटणी करचे मागीर आनी उडोच कसं लेक म्हणू आम्ही चटणी लावून खावचे मिगेल पूत सुरेंद्राक तवशे मुद्द म्हणा भारी प्रीती आशिले तज्वे ताणे लोणी मुद्दे घालनू मिट्टी मान खाऊची पडोचेची मिगेल मायक भारी खुशी आशिले तांका नातू म्हणा सई ते कालरी भारी कष्ट नवे दलरी मिगेल माईन नातवाक भारी चंद कोण पळयला ताणे खाल्ले तितले नुप्रो जवेल तितले पावना त्या नमने कोण पळयत आशिली ती नमका तोंडा भरयत आशिल म्हळ्यार ही चुकीना पळयती तेंची वनमाला पळयला री दायना भाव बहिणीनं कसने लढाई मारला री त्यांनी सौचे वनमाला कची वैगा तू चल्ली गो तुवा मुकारी भमना घरावत्तली चिके तग्गून बग्गून अशक सीक तुवा म्हणून तिक्काच होत सिलिंग ती मावांके तशीची हाता दोन पावण्यास म्हळारी कुडल्या अंगडी वचून धरले सुरेंद्राक चड्डी चौक हाणू धरले त्या नमने मोग असिले तवय तशीची शिक्षांतकी कामांतकी पुरा भारी बुद्धंत असिल कसं दल्ल म्हणू गोत ना बा मूंजी दौचवरेक समसिल चाललं कडेर खंची माया करी संग दोष केली की कसंकी पिऊचे इस्पीट खेळचे पुरा सिक्लं हावनी हन्नी तगल खतीरी ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट बोगलिंतवे कितल बुद्धी सांगलरीना देवा हरकी होलरीना तो चल्ल समदल्लेल म्हणूना कडकडेर हंक कोप येवनु सम बडयतसिलिंती मक पळोचे दायनसी हांव चुकयतसिली तज्जोट्टू मक विचार पडतसिले तुंची तुगल पुत्ता वाईट केलेले म्हणू हंगे लगी सोंग घेवका आसिले इतल पुरा नाही अशी तो घरान तू चोरचा सूर केलो मक तेद्द मात तडसून घेवचे दायनी वडील चल्लेना अशी घरान तू चोरची म्हळ्यारी खंयची हावस सैसून घेता हांव म्हणले तू हंग रापचक योग्य ना रे बायर वचून शाण विंची म्हणू गळे गिच्ची घालनो बायर लोकेल ताका हन्नी तशी म्हणली ती तू आणि घरा मेट्ट चोरचे ना म्हणू ते दिवस बाहेर गेलेलो बाबायरी धावून गेलतो केदनिकी एक पंती येता आमके कितलं सवता कसने पुणी खाऊन घे न्हू तशी वता मक्कन तो भारी बेजार धावून गेला मायनो कसं तुम्ही रडता सती काय ना गो आजी तवशे मुद्द केल नवे मका सुरेंद्र लुडगा सैल गो त्यांची सांगून बेजारता आसिली काय ना तुगल काम वस्तू अज्जी कतिरी हाव तवशे मुद्द करचक मक्षोचे तवशे मुद्द केल तेन्न पूरा तुम्ही भैया लुडगास काण बसतती हो तुम्ही भैया लुडगास कळलेले थंय दुखून येतसत पळयती हाव निवत्ता मक्क पळेला तंका एक नमने कोप आणि केरवता हावत्त मायन हुशार मात्र हाय अम्मा कशी आहेस तू तो कसोडी तो आराम असता तू तेच कुर्चिरी महाराणीशी बसील पळालेली कळ नवे किरीटे कुणेस पळ तुका कसन रे सुरेंद्रा रस्ते रब्बुनश प्रकट मुरे यारे भितर येऊन उरले रे मर्याद काणक रे तुव कसने हांव घरा भितर येवका वे तुका बामणान सांगिल नवे घरा म्हणटा चोव नाका म्हणू तितले पुरा सांगले मागीर वापस घरा भितर येवच्याक म्हाका काय मान मर्याद नावे हे घरान तू तुगेल बामणू चेडू पुरो मेळणू आरामार आसती हांव खंय पुणी वाटेर पण मारता मिगेलेचे नाक तुका सुरेंद्रा तश कसे लेकरी उरलेत रे पुता कसे लेखे हावसूल पोट जळयत तुव भितर यो रे तुका तवशे मुद्दानी लोणी घाल दित रे तुका प्रीती नाही रे ते हाय तू कुत्रान तो मिगेल भारी प्रीती आसा कसा केला गो तू म्हाका एक व्हरडी केला वे मुंजी एक कोण सोडली तितल्यांची आणि कसं केलं तू म्हाका तो महिना तू मिगेल पशी 7 वर्ष सानू ताका व्हरडीक दावनू 2 चेडू आसा ती आता तू मिगेल मोग दाखयत वे हांव येद्रा मेळ्ळा म्हणू अशी मोग दाखवत ना वे तुवें तुका मी कसले हरडी करनी म्हणू तुका गोतच नवे पुता त्या पर सोडी भितर या रे हुनीची तवशे मुद्दानी लोणी खा रे या रे पुता हांव भितर याना गो अम्मा हांव भितर येयलरी तुगेल सून नांग तिरपिता घर भोवन वास येतके ही चाचा दिसा कुळार वचून जळक्यांनी पुरा खाता तिका वास याना हांव पिल्लेल मात्र भारी वास येतके तिका हांव याना गो कसं नसकी हांगा हांडी हांगा खाता हांव बदा आईल कसले म्हळ्यारी तुगेल तवशे मुद्दानी लोणी खावचा न्ही हांव आयिल्लो कसने पुणी दुड्ड व्हरच्याक तुका मागेल्यार भारी मोगस नवे दुड्ड दी पळोवया कसन उलयत पुता तुव हांव तुका दुड्ड दिवच्याक हांव काय घोळच्या वत रे एक दादल मनीस दावनू इतलें म्हणता रे हांव सुलागी दुड्ड निमगीत मरे तूं
कसं ना म्हणे पूत रे तू कणे तुगेले ದುಡ್ಡು ना म्हणल्यार हांव नमगू कवे कष्टा कालरी ದುಡ್ಡು कांडे बरतल तू आत होड होटलाची सावकार ती तुगेले ದುಡ್ಡು नावे कसले पट्टी उलयता कितले मोग सुरसुरेल पळय इतले वेळ ದುಡ್ಡು निमगिलकी तुगेल बन्न पुरा बदल नवे नाक मग तुगेल ದುಡ್ಡು नाका तुगेल कसने नाक मग हांव वताच ಏ ಸುರೇಂದ್ರ ಯಾರೇ ಪುತ್ತ ಹುನ್ಹುನಿ ತೌಶೆ ಮುದ್ದೆ ಖಾರೆ ಯಾರೇ ದೇವಾ ಕಸಲೆ ಶಿಕೋಪ್ತಿರೆ तू दिದ್ದले री ದುಡ್ಡು दी मग खाऊच्या काही नाका पिवच्या काही नाका नाक मग तुगेल सावासो मोग दाखयत तसं फरकट तोंडाची